बायलां घेवन ते भोंवडोवपाक गेल्ले आनी ते पॉकिंग करपाक आसलेले. तितक्यान न्हू हांगासून न्हू एसएमएचो रोड आहा पळय न्हू, हांगासून एक गाडी येयली बरी फास्ट सारकी आनी डायरेक्ट तिका म्हाजे मेवणे कितें मुकून तो फुडें वचून आनी टॅक्सी आसलेली तिकाय मुकलो, आनी फुडें गाडी आसलेली तिका मुकून तो डिवायडरीचे वयर चडोन डायरेक्ट त्या दुर्घटनेक तो रावलो तशें करून. सो ते मेन हांव कितें म्हणटा, म्हाजी मेवणी आहा पळय सारकी क्रिटिकल आहा. डॉक्टरान कितें म्हटलां काय ते तांची स्कीन आहा ते कांय ना गेले. सो असल्या ते जाल्यार कितें हीट एनिमल जाला ते प्लस आमचो सुरोय मेलो ना भितर. सो हेजेर कितें मातशें कडक हें जावपाक जाय, इन्क्वायरी जावपाक जाय. एक चेडू जे 35 वर्साचे ते हांगसर पेट्याक घेवन उबे रावल्ले फाटल्यान रोड क्रॉस करपाक आनी एसएमआरसी हॉस्पिटलाच्या हेवटेंतल्यान एक निसान टर्नो गाडी हाय स्पिडीन आयली. तांकां दोगांयकूय तेणी डॅश केले. तो पेटो आसलो तो ऑन द स्पॉट तेजो डेथ जाल्लो. आनी जे चेडू आहा ते खंय क्रिटिकल आसा म्हणल्यार तेजी गॅरंटी अशें आयकून आयलें तेज्या फॅमिली कडल्यान. आनी तशीच ती गाडी परत गेली आनी एक दोन गाडयांक डॅश मारून डिवायडरा वयल्यान तो ऑपोजीट सायडींतल्यान वचून ती गाडी खळयेन पडलेली आसा.